वेर्णाच्या फादर आग्नेल उच्च माध्यमिक स्कुलाच्या 50 विद्यार्थ्यांनी आल्लेमच्या कामिलो बारेटोच्या शेतात देवन शेतकाम करपाचो अनुभव घेतलो। भुरग्यांक अन्न खंयच्यान येता हें खबर आसताच अशें ना। अन्न पिकोवपी लोकांक कितले कश्ट घेवचे पडटात ते करचे हो ह्या उपक्रमा फाटलो हेत। शिक्षकांनी तशेंच अणभवी शेतकारांनी भुरग्यांक नण्णे पासून ते शेत रोवपा मेरेनचो प्रोसेस समजावन सांगलो। जुलय म्हयन्याच्या 20 तारखेक हांगासरच येवन आमी 50 विद्यार्थ्यांक हाडिल्ले आनी हांगासर हें शेत आमी रोयल्लें। आयज 20 ऑगस्ट आमी दुसऱ्या भुरग्यांक हाडिल्ले आसात ही नण्णी काडपाक। नण्णी काडप कितलें गरजेचें हें विद्यार्थ्यांक कळपाक जाय। आमी ज्या तरेन आंबो जो आसा आंब्याक बेनूल जाता आनी बेनूल समज काडली ना जाल्यार ताची पीक खूब कमी जाता हें सगळ्यांक खबर आसा। सो म्हणटकीच आमी बेनूल काडटात कारण आमकां आंबे चड मेळपाक जाय। त्याच तरेन हांगासर ही नण्णी समज आमी काडली जाल्यार ताची पीक चड जाता। सो आयज आमी विद्यार्थ्यांक एक संदेश दिवपाक सोदतात। जेन्ना हें आमी शेत रोयतात ताका सारें घालतात आनी ही नण्णी जी आसा तें ताचें शोशण करता, तें ओडून घेता, म्हणटकीच तें काडलें जाल्यारच पीक जेन्ना बरी जाता। त्याच तरेन आमचे विद्यार्थी जे आसात ते शिकता आसतना आयुश्यान समज यशस्वी जावपाक जाय जाल्यार वायट संगत ही नण्णी ती तांच्यांनी सोडपाक जाय आनी बरो मार्ग आपणावपाक जाय, तेन्नाच ती यशस्वी जातली, ती जिवनान फळादीक जातली। सो हेंच तो संदेश तांच्या मेरेन पावपाक जाय, होच हो उद्देश आशिल्लो भुरग्यांक ह्या शेतान हाडून ती नण्णी काडपाक। आयज आमी हांगा शेताची नण्णी करपाक आयल्यात। आयज आमकां खूब बरो अनुभव हांगा अणभवपाक मेळ्ळो। आयज आमकां कळ्ळें की एक शेतकाराक कितले त्रास करचे पडटा शेत रोवपा खातीर। खुबशे लोक जेवण आपले अशेंच उडोवन वयतात आनी आमकां तें अशें करून फावना। आमकां आयज कळ्ळें की कितलो त्रास करचो पडटा हें सगळें आमकां जेवण बी मेळपा खातीर आनी आमी जेवण अशेंच उडोवन वचपाक शकना। सायमन सराक देव बरो करूं, तेणें आमकां हांगा हाडलें आनी आमकां खूब बरो अनुभव हांगा अणभवपाक आयज मेळ्ळा। पावस लेगीत मातसो पडलो, आमच्या भुरग्यांनी खूब उमेदीन हांगा काम केलें आनी सगळ्यांक मजा आयली। कोण शिकवता मग पण तांकां परमिशन दिल्ले बद्दल हांव तांकां तेंचे पेरंट्सांक ते स्टुडंटाच्या पेरंट्सांक देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तांकां ही आमची फ्युचराक भुरग्यांक कशी भाशेन परंपरा ही आमची शेताची कशी भाशेन वाडोवक आनी आमची अशें तशें चालू दवरपाक अशें तांकां दिल्ली म्हणून दवरलें हांव देव बरें करूं म्हणटा। आनी तशेंच आमचे ही सगळे आमच्या आख्या गोंयभर जी शेतां पाड आसात ती अशींच रोवची आनी अशेंच आमची स्कुला भुरग्यांची मदत घेवची आनी तांकां कशे भाशेन करपाक शिकोवचें, कसली सुची पानां। तशेंच आमचे गोवोरमेंट आमचो खूब मदत करता। जी शेतां पाड आसा ती रोवपाक खूब संदी आहा, खूब सबसिडी आहा, ती आमच्या गोवोरमेंटा कडच्यान घेवची। हाका लागून हांव सगळ्या आमच्या गोंयकारांक, आमच्या सगळ्या गोंयच्या गोंयकारांक मागता ही संदी घेवची आनी मुखावयल्या वर्सांनी खंयचीच पाड शेतान दवरची न्ही आनी पिकावळ करची आनी आमकां भायलें जी तांदूळ येता जावं कशी पिकावळ येता ती आमी घेवचे ना जावचे। आमी गोंय आमचें उत्पन्न करून आमी आमच्या गोंय आपल्या